You know that, Mama, you came during the break, right? In those days, I used to go to St. Paul's for the night vigil. And she used to come over there. And she said, from that time when you used to come to preach God's word, they would give me right from 12 o'clock to 4 o'clock to only speak God's word at night. And she's saying, from the time you have gone, brother, there is nobody there who has taken that place, who can speak that word with authority and put it in the heart. People come and they are going to sleep. That's what she said. Praise is it God. right? Thank you, Jesus. You know, when will that word come out of you? When you are living by that word. Hallelujah. Hallelujah. Come on, soldiers. Hallelujah. And once you learn to fix your heart, you will be put in any situation, any place, you will still flourish, because word of God is an incorruptible seed, and that word of God is God himself. That word of God is God himself. देवाचें उतर जावन आसा देवूच. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान उलयता तेन्ना देवाचें जिवीत आमचे मुखार तयार जाता, आमचे भितर तयार जाता. भाऊ म्हणटा जेन्ना आपण पोत्तून पोत्तून देवाच्या उतरांत अशें बरयल्लें आहा, कोणें कितें विचारल्यार देवाच्या उतर अशें म्हणटा, पोत्तून पोत्तून देवाचें उतर म्हणटालो. ताका जायते जाण म्हणटाले, कितें तूं उलयता, आख्खो वगत देवाचें उतर देवाचें उतर. You are a Catholic, you are not supposed to do this. There are other things also. आनी हे भाशेन ताका सांगताले ते तूं कातोळक जावन आसा, कातोळक भाव हे भाशेन उलयनात, दुसऱ्यो वस्तू आसात आमच्यो त्यो उलोवपाक जायो अशें ताका सांगताले. If the word of God is fixed in your heart, all other things become so easy for you. आनी जरी तर देवाचें उतर आमच्या काळजांत चिंचोवन आमी दवरलेलें आसा जाल्यार सगल्यो वस्तू आमच्या जिवितांत फुडारांत सारक्योच जातात म्हणटा. आनी आपल्याकूय दिसतालें आपण कितें रॉंग कोत्ता तर काय म्हूण, पूण जशीं वर्सां पावलार पावल मुखार गेलें देवाचें उतर घेवन 11 वर्सां जालीं आतां म्हणटा आपणाच्या जिवितांत पळयल्यार जें आपण सुरवातेक देवाचें उतर घेवन आसलो तें खरेंच सोत म्हूण आपणाक कळोन येयलें. आनी जें ते म्हाका भाव सांगताले सारकें न्हू तें तूं कितें कोत्ता तें तांकां पळयल्यार तें सगळेंच रॉंग कोत्तात तें आपणाक कळोन आयलें. आनी ते थंयच आसात. आनी आपल्याक देवान जरी एका गांवां एका शारांत बंदी केल्या, पूण जूंय देवाचें उतर म्हज्या काळजांत असलें म्हणटकूच खंय बंदी आसूं खंय उदकें आसूं, जूंय आपण गेला थंय भोगोत देवाचें जिवीतूच परगट जालां म्हणटा. हालेलुया. हालेलुया. तुका खंयच्याय कोणशाक मारूं, तुका खंय बंदी करूं, पूण देवाचें उतर आसल्यार तुवें जिवीत देवाचें तयार जातलेंच. And when you're fixed, your heart is fixed on the Lord, your life is no longer going to be moved by emotions. It's going to be moved by the direction of the lamp and the light, that is the word of God. Emotions burn. And if David had to move by emotion, what this man had done, he had cheated he had destroyed his marriage. He tried to kill him, so many things, but he did not allow emotion to take over. He allowed the word of God to take over, and that's why David became an anointed king, and God's hand was always on David. Hallelujah. Praise the Lord. You want to share? तो देवाच्या उतराचेर जेन्ना आमचें धान मन आमी घालता तेन्ना आमचे सगळे भावना आनी जें कितें आमकां करूंक जाय तें ऑटोमॅटिकली काबार जायन वेता. भयण म्हणटा आपल्याक हेच विशयाचेर कितें तरी पेगोवन गवायकी दिवंक जाय. ही भयण आमची बॉम्बेसान येयल्या, सिस्टर मोरीन. Praise the Lord. You know, Brother Johnson was talking about fixed eyes on the Lord, about David so many thousands of years ago. There is that person who's sitting there who's a Hindu, and I'm a Roman Catholic. 5 months back, everybody... भाव दाविदाची खबर सांगता म्हणटा, प्रेज लॉर्ड. दावीद जो 1000 वर्सां आदीं जो आपलें धान मन देवाचेर दवरलेलें, देवाचें उतर कितें बरयलेलें आसा तेच प्रमाणे आपण आपल्या जिवितांत वावर करतलो. आनी ब्रदर हें आतां सांगता म्हणटा, पूण आपल्याची म्हणटा एक गवायकी आसा. जो भाव जो उडोर येयल्लो हिंगा, जो हरियाणा सान येयल्लो आसा, चंदीगड, थंयचो म्हणटा भाव तो हिंदू आनी आपण म्हणटा रोमन कॅथलीक. आपण तेका वळखता. It is so true that so many years ago that happened. It happened even 4 months ago.
I was in Breach Candy 4 months back. Everybody knows Breach Candy is the best hospital in India. आपण म्हणटा ब्रिच कँडी हॉस्पिटलांत ऍडमिट आसले, सगळ्यांक खबर आसा ब्रिच कँडी हॉस्पिटल फामाद हॉस्पिटल. And when brother was speaking, the Lord was telling me, go and tell this to the people. I, as a Roman Catholic, I would shift. And I had a big patch in my lungs. But as a Hindu, his eyes were so fixed on the Lord. He would go with me for all the tests. Everybody would look at him. The team of doctors were from the age of 70 to 40, and he is the youngest. When he would take my blood for the test, he would go marching, praise the Lord, loud in the hospital. He was not looking who was looking at him. He would go to the lab, give it and come back. When they were doing my biopsy, they would give him the mask to take it to the path lab. He would tell the 70-year-old doctor, God bless you, doctor, and praise the Lord, he would walk to the lab. Not once I saw him shake when I would do my CT scan, when I did my lung function test, all the tests. I would cry, I would be afraid, but loud in the hospital, his eyes were fixed on the Lord. He would say, praise the Lord, and walk with all these tests up and down. Every test of mine was negative. No cancer, no TB, no the blood, everything. आपण म्हणटा रोमन कॅथलीक आणि आपण जेन्ना हॉस्पिटलांत ऍडमिट आल्ली तेन्ना म्हणटा आपणाचो भावार्थ म्हणटा हलतालो आनी धोलतालो, भिरांत म्हजे भितर येताली. पूण हो भाव जो बराबर आपलो आसलो तो म्हणटा सगळे रिपोर्ट करूंक हांगासान थिंग भोंवतालो आनी ते दोतोर म्हणटा सगळे हुशार दोतोर, फामाद दोतोर, 40 वर्सांचे पिरायेर ते 70 वर्सांचे पिरायेचे दोतोर तिका ट्रिटमेंट करताले म्हणटा. आनी तेन्ना जितलेय पावटी तो कितें टेस्ट करून घेवन वयतालो तो दोतोरांक सांगतालो गॉड ब्लेस यू म्हणटालो पयलो, आनी वयता तेन्ना म्हणटा जेजू कारगां म्हणत म्हणटा वयतालो आनी परतून येतालो. आनी सगळे हे भाशेन म्हणटा जे कितें तपासण्यो केल्यो हॉस्पिटलांत रगताच्यो, मासाच्यो, कसल्योय केल्यो तितल्योय सगल्यो दोतोर. What's the problem? Jesus has already written the report. Let them do how many tests they want. We did all the tests again. The doctor saw it. The reports were all negative. He said, no, I want to check. I will send you to another place. Please go to Piramal's and do all those reports again. Again, my faith was shaken. He said, let them send you anyway. What's the problem? Who will rewrite the report which God has written? Hallelujah. We went to Piramal. Again, all the tests were negative. So what Jesus did to David so many thousand years ago, if one person as a Hindu whose eyes were fixed, not for himself but for me, imagine if we fix our eyes on God. What if Catholics fix our eyes on God? Praise the Lord. Hallelujah. हे भाशेन म्हणटा तिका दोतोरांनी परतून रिपोर्ट करूंक लायले, परतून रिपोर्ट करूंक आनी एका हॉस्पिटलांत वचून रिपोर्ट करूंक लायले. म्हणटा जितलें दोतोर सांगतालो तितलें आपल्याच्या भितर काळजांत भिरांत येताली. प्रेज द लॉर्ड. पूण जेन्ना म्हणटा हो भाव आयकतालो तेन्ना म्हणटालो आनी कोण आनी बरयतलो परतून रिपोर्ट, जेन्ना जेजून सारको रिपोर्ट बरोवन धाडलेलो आसा तो कोण आनी परतून मेर हें करतलो काम अशें म्हणटालो. आनी आमचो जेजू जावन आसा तो रिपोर्ट बरयता तो, आनी जेजून सगळें सारकें केलां अशें म्हणटालो. आनी तोच जितलीं तेजी भावार्थाची उतरां म्हणटा ती आनी आपले रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयले. प्रेज लॉर्ड. एक हिंदू भाव तर म्हणटा इतलो देवाचें उतर स्वत आयकता, स्वत मानता आनी ताचें दान मन जेजूच्या उतरांचेर लायता आनी आनी लॉक करता, थाले मारता, कुलप मारता. हालेलुया. आनीक आनी कितें चिंतिना, फकत जेजून केलां तें बंद जालें काबार अशें म्हणटा. जाल्यार आमी जीं कॅथलीक बातिजम घेतलोलीं मनशां आमचें दान मन आमी तर देवाच्या उतराचेर लायलें जाल्यार आमच्या जिवितांत म्हणटा कितल्यो मिलाग्री आनी विजमितां आमच्यांनी तयार करूंक जायनात. प्रेज द लॉर्ड. त्या हिंदू भावान म्हणटा आपल्या पासत स्वत मानलें, आमीच तर आमच्या पासत आनी आमच्या घराब्या पासत स्वत मानलें जाल्यार कसल्यो मिलाग्री जावच्यो नात. हालेलुया. गॉड ब्लेस यू. So what are you going to do tonight from now on? तर आमी कितें करुया, कोणूय हिंदू भावांक सोदया आमच्या पासत. Now they are saying we will search for more Hindu brothers who will pray for us. Brother Vikram. Brother Vikram. He asked them, what are you going to do from now on? We will search another brothers like Vikram who will support us and we will be shaky. कितें करुया, आमी हिंदू भाव जे आमकां भावार्थान कडक आसा तांकां सोदुया काय आमी तयार जावया. Hallelujah. Hallelujah. Give the Lord a big hand. Hallelujah.
vehicle here, you go inside and pick up the biryani and come. तर त्या भावान ताका सांगलें म्हणटा आपण गाडी पार्क करता तूं भितर सावन बिरयाणी घे आनी यो. And when I went to the counter, he said it will take another 15 minutes. 15 मिनटं लागतल्यो ऑर्डर येवपाक तुजी म्हणटा आनी ताका सांगलें. So I turned around सो आपण घुंवलो म्हणटा and there were 5 or 6 tables all in different directions. आनी 5-6 केरमांचे टेबल असतात ते भाशेन व्हडले टेबल असतात ते ताका दिसती पडले. And there were some youth on one table. आनी तरणाटे असले एका जाग्याचेर. I did not even realize, my legs quickly drew me to the table. आनी म्हणटा आपण चिंती नासतना म्हणटा म्हजे पांय घुंवले आनी त्या टेबलाशी पावले. And I looked at those balls. आनी ते बॉल्स जे आसात ते तांचेर नदर गेली. They were talking to me. ते बॉल्स ताजेशी उलयताले. The youth were playing their game. ते भुरगे तरणाटे खेळटाले तेंची गेम. And I think they were just the starters, and you know, when somebody is playing and you are skilled, you want to show them your game. आनी म्हणटा तांकां पळयल्यार ताका कळोन येयलें हे आतांचेच सुरवातेचेच भुरगे ते नोकोच कशें जिखपाक जाय ते. आनी तेन्ना असले मनीस जेन्ना तूं दिसता तुका बेश्टे स्टुडंट कशे तेन्ना तुका आपण जाणा म्हणटकूच आपणाची तोजवीज दाखोवपाक दिसता. And as I was looking, the Lord said to me, if you stay here another 2 minutes, the cue will be in your hand in no time. आनी तेन्ना म्हणटा आपणाक ताळो आयकोंक येयलो पवित्र आत्म्याचो की जरी तो रिंगा आनीक 2 मिनटां तो रिंगा सारीत जाल्यार तुज्या हातीन ती बॉडी आसतली. And I turned my back and began to walk away from the table. आनी तेन्ना तो ताळो आयकून म्हणटा पोत्तून टर्न मारलो आनी पोत्तून गेलो भायर सरून त्या जाग्यार. And I came and hugged that brother and I said, you know what? Today I have won a big battle. You send me inside, you did not know where you are sending me. It is just like a drug addict and drugs are kept there and you send me right over there. And I came out victorious and I told him, you know what? After the service is over, the next morning you will be going to work, I'll be all alone. And the club is right before my eyes. And my test is, am I going to get down and get into that club? Or am I going to say no to it and shut the door forever? And I did that, and let me tell you, I no longer get any temptation. I look at that snooker club, but I do not enter in. That's called preparing your heart. Your heart is fixed. No means no. तर हे भाशेन म्हणटात भावाक वचोन ताणें एंग मारली पोत्तून आनी ताणें सांगलें ताका तुवें म्हाका धाडलेलो बिरयाणी हाडपाक पूण तूं नको आसलो हांव खंयच्या जाग्यार पावतालो तो. प्रेज लॉर्ड. आनी तो म्हणटा तेन्ना सावन आपणें निर्णय केलो त्या जाग्याचेर पोत्तून आपण वेचो ना म्हण कित्याक ताणें ऑलरेडी तो निर्णय केल्लो आसलो न्हय पूण ताका पळोवपाक लेगीत. Hallelujah. हे स्तोत्र आयकात पुरो आतां बेगीन. स्तोत्र 30 आनी 4 हें दाविदान बरयलां. आनी दाविदान हें कसलें स्तोत्र बरयलां? सुटकेचें. कसलें सुटकेचें? आपल्या आपण एक बांदपासान आहा, त्रासांत आहा, आपल्याक सुटकेक लागून तो देवाक उलो मारता. आनी कितें म्हणटा? I will bless the Lord at some time. म्हाका जाय तेन्नाच हांव सर्वेस्पराक वाकाणटलो. Sometime. म्हणत सगळीं म्हाका जाय तेन्नाच हांव सर्वेस्पराक वाकाणटलो. म्हाका बरें दिसता तेन्नाच हांव सर्वेस्पराक. कितें सारकें सारकें आतां म्हणत तर ना. If it is at all times, what about the times when things are not going in your favor? तर जरी तो पवित्र पुस्तकार दावीद आमकां शिकयता की सगळ्याच वेळार हांव सर्वेस्पराक दिनवासतलो म्हूण, जाल्यार आमचेर त्रास येतात. केन्ना दोतोर कितें रॉंग रिपोर्ट सांगता म्हज्या भुरग्याचे, म्हजे बायलेचे, जाल्यार तेन्ना कितें? Now ask yourself, please ask yourself, have you made a commitment to the Lord or set your heart to the Lord and made it your lifestyle that no matter what, I am going to praise my God at all times, not even when things are looking good, but also when things don't seem to be good. तर आमी एक निश्चय करूया आयज, आतां करूया. कितें म्हणून निश्चय करूया? जाय तेन्ना देवाक आमी वाकाणटली. दुयेंस पिडा येता तेन्ना आमी देवाक अकमान करतली. तर कसलो निश्चय करूया? कितें म्हजेर वायट येयत, कितें म्हाका दिसती पडत, म्हजो घर सोरो पिवन लेगीत येयत, घोव म्हाका मारीत लेगीत, म्हजो पूत म्हाका पळयना लेगीत, जाल्यार हांव
सर्वेस्पराक सगळ्याच वेळार दिनवासतलो. प्रेज द लॉर्ड. करूया हो निर्णय काय फाल्यां करूया? आयज मातशें दवरया थोडे, आयज सान करूया. See, ask yourself, have we been living a Christian life where we have set our heart on God's word? तर आमीच नियाळ करून पळोवया, आमी आमचें काळीजूच देवाच्या उतराचेर दवरलेलें आसा काय आमचे जिवितांत घडण्यो जातात तांचेर आमचें जिवीत ओडटा. In my life, I have seen so much of opposition, so much of accusation, so much of persecution in my life. But right from the beginning, I had set my heart on one thing. Lord, you said, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who persecute you. Now that word became a lamp in those days to my feet. But today, that word is no longer a lamp, it has become a light, because I've seen obeying that word has brought me from glory to glory. I have set my heart on that word. Then it has become light. Yeah. See, when I start doing, see, many a times I do not understand what's going to be the end result. Okay, how God is going to do. I know the end result. God has a plan for me, plan for my welfare, right? Just translate that. भाव कितें म्हणटा न्हू, आपणाक जेन्ना देवाचे उतराची सुजमणी मेवली, प्रेज लॉर्ड, तेन्ना सान म्हणटा आपण देवाचे उतर जें कितें म्हाका मेवता तें स्वत मानतालो आनी तेच प्रमाणे आपण म्हज्या जिवितांत कोत्तालो. आनी जेन्ना आपण हे भाशेन करूंक लागलो म्हणटा आमचे आपल्याचे जे सर्कल आसलो, मागण्यांचो सर्कल आसलो, थिंगा सान आपल्याक ओपोजिशन येवंक लागले, म्हणूंक लागले हे कशें तूं हे भाशेन चिंतताय, आमी हे भाशेन चिंतूंक जाय, हे भाशेन कितें चिंतताय. प्रेज द लॉर्ड. पूण तो म्हणटा जें आपणें स्वत मानलोलें तेच प्रमाणे आपण करीत आयलो. I was a very stubborn, I am a stubborn person. तो आपण म्हणटा एक सारको Ziddi. जिद्दी, कितें म्हणटा आमी कोंकणी आनी कितें, Hatti is the right word. Hatti Marathi. जिद्दी सारको, होय जिद्दी सारको, म्हजो पूत सारको जिद्दी, होय सारकें. Praise the Lord. So जिद्दी आहा म्हणटा आपण अजून देखून जिद्दी. so we are stubborn in wrong things, but David is saying, I am stubborn in one thing. Devil, go and give your best shot you want, but I have pre-planned, predetermined, I am fixed with one thing. Every time I get a shot, I'm going to say, oh Lord, I thank you, I praise you, I love you, I'm going to praise you. You are the Most High God, you are the King of Kings, you are God Almighty, you are my good shepherd, I am your sheep, Lord, you are my healer, you are my deliverer. So every time the devil comes and gives me a shot, I praise God 100 times. And remember, 100 times when those words come out, they paralyze the enemy. That's what God's word says. And that's why the devil wants you to be bitter. He wants you to be crying. He wants you to be grumbling. He wants to be complaining. And when I do those things, that you are giving the devil an authority to attack you. But when you're praising God, the power of God paralyzes the enemy. Hallelujah. Are you understanding the difference? आपण म्हणटा एक जिद्दी आसलो आणि अजून लेगीत जिद्दी आसा. प्रेज द लॉर्ड. पयलो वायट वस्तू करूंक आपण जिद्दीपणां करतालो, आता बऱ्यो वस्तू करून जे देवाच्या उतरांत आसा तेच प्रमाणे करूंक आपण म्हणटा जिद्दी. कोणेय तरी सांगलें तें सारकें करिना तूं, ना देवाच्या उतरांत बरयलेलें आसा हांव तेंच करतलो, कोणाक मानून घेवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. तो म्हणटा दावीदूय तेच भाशेन जिद्दी आसलो. कसलें जिद्दीपण दावीदाशें आसलें? देवचारा तुका जाय तें कर, हांव एकूच करतलो, देवाक सगळ्याच वेळार वाकाणटलो. तूं म्हजेर दुयेंस धाड, तूं म्हजेर राजाक म्हजेर आळ घाल, तूं म्हजे बायलेक व्हर म्हजे जिवितांतलो, कितेंय कर, हांव एकूच निर्णय करता आनी तितूंत हांव जिद्दीपणां करता. हांव देवाक वाकाणल्या शिवाय आनी कोणाचें चिंतचो ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना आमी परतून आनी परतून 100 पावटी 1000 पावटी दिसाक देवाक वाकाणटात, तेन्ना वाकाणणे वरवीं म्हणटा देवचार जो आसा, जो आमकां त्रास करता तेका त्रास जातात, म्हणजे तेका आर जाता, तो घोट उरता, तो घोट जाता. प्रेज द लॉर्ड. आमी केन्ना पयल्यार आरेन जाल्ली ती घोट जाल्यार ती ते भाशेन देवचार घोट जाता, तेका आर जाता जेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान आमी निर्णय करता देवाक आर्गां दिवपाचो. Praise the Lord. I'll share a testimony that I read a few days back. This man and his wife went to
minister in a place. एक घोव आनी बायल म्हणटा एका जाग्याचेर गेली लोकांक आदार करूंक शुभ वर्तमान प्रकट करपाचें. And when they were there, they got the news that their son had died. आनी जेन्ना ते थिंगा गेली तेन्ना तांकां कळोन येयलें त्यांच्या थंय घरांत आपलो चेडो मेलो म्हूण. Praise God. Now when they are preaching the word of God and they get a news like this, what should be their feelings? कितें जावंक जाय जेन्ना आवय बापाय हुंय तरी वचोन एका दुसऱ्या गांवांत वचोन शुभ वर्तमान प्रकट करतात आनी शुभ वर्तमान प्रकट करता आसतना कोण तरी तांकां खबर सांगता तुजो पूत तुमच्या गांवांत मेलो म्हूण. What should be the response? कितें जाता कितें घडटा तेन्ना? Come on. How can God do this to me and all these things? Praise God. कशे भाशेन हें देवान म्हाका फावो केलें हांव. The husband and wife had built their marriage, their life totally on God's word. कितें केल्लें ह्या जोड्यान काजारी जोड्यान घोव आनी बायलेन तांचें जिवीत काजारी जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून दवरलेलें. So they quickly picked up this verse, I will bless the Lord at all times and his praise shall be continually in my mouth. तर तांची बुन्यादीन देवाचें उतर आसलें म्हणटकूच जेन्ना ह्या दुखाची खबर आयकोंक आयली तेन्ना जें कितें बुन्यादींत आसलें तें वयर सरलें देवाचें उतर आसलें बुन्यादींत. प्रेज द लॉर्ड. And they said, आसूंक ना दुबाव आसूंक ना तें हेंच उतर तांणी म्हणलें हांव आमी सगळ्याच वेळार देवाक वाकाणटलीं. Lord, we will only obey you and not use our own understanding. दुनिया आमी फकत तुकाच वाकाणटलीं तुजेरूच पातयेतलीं आनी आमच्या चिंतनाचेर आमकां कितें जाता आमकां कितें दिसता ह्या घडण्या वरवीं तें आमी पळोवचें ना. Now let's say this couple is praising God and thanking God. Can that person have joy and peace? आतां असलीं मनशां जीं दुखांत सांपडलेलीं आहात तीं देवाक वाकाणटात आनी परकोणटात तांकां शांती आसतली ह्या दुखांत? When we are praying to God in our problems, do we experience peace? जेन्ना आमी आमच्या दुखांत सांपडून वाकाणटात देवाक मागणें करतात आमकां शांती आसता? Let's be honest here. Let's be honest. आसना. Let's be honest. ती आतां थोडी वाडलें रे तांकां आतां शांती आसता. तर ती नवी आहात ती तुमी सांगात शांती आसता दुखांत मागणें करता आसतना? कोणें सांगलें कांय भियेनाका स्वर्गार गेला तुजो पूत. I'll tell you, only with 10-15 scriptures you cannot have joy and peace. 10-15 देवाचे भासावण्यो घेवन म्हणटा शांती येयना मनशाक. It is a practice of your life with intimate relationship with God. ती एक संवय करूंक जाय आमी देवाचे भासावणेचेर उलोवपाक देवाचे भासावणेचेर पातयेवन रावपाक आनी भावार्थ दवरपाक तेंचेर. तेन्ना always remember, when you believe God's word, there will be two things happening in your life, that is joy and peace. That is coming from Romans chapter 15 verse 13. The word of God says, now the God of hope fill you with all joy. Say that, all joy and peace in believing. So all joy and peace will come in believing. Many people will come and say, brother, pray for me, I don't have joy, I don't have peace, so please pray over me that I get joy and peace. God's word says you don't get joy and peace by laying hands on somebody or praying for somebody. Joy and peace comes to a person in believing God's promise. रोमकारांचो अवसर 15-12वी वड अशें म्हणटा 13वी 15-13. भरवासो दिता तो देव तुमच्या भावार्थान तुमकां आनंदान आनी शांतीन भरूं अशें पवित्र आत्म्याच्या बळान तुमचो भरवासो उदीक आनी उदीक वाडत वचूं. इज इट करेक्ट? So as you begin to meditate on God's word more and more and more and more, your hope will become stronger and stronger by the Holy Ghost, and you will have joy and peace. As you begin to meditate on the word of God more and more, faith comes by hearing and hearing. Now you will be believing God's word, and that's the time all joy and all hope will come. जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत परतून आनी परतून उजार करता, प्रेज लॉर्ड, तेन्ना म्हणटा आमचो भावार्थ वाडटलो ते देवाचें उतर आयकोन आनी आयकोन उलोवन आनी उलोवन, आनी तेन्ना म्हणटा जें कितें आमी आवंडेतात जें कितें आमकां आवंडे आसात आमकां देव दितलो म्हूण तेन्ना तें अदीक मजबूत जाता, खऱ्यांनीच देव दितलो म्हूण हे भासावण्यो. This brother, you were saying
that when this incident happened, he and his wife, instead of focusing on the death, they began to focus on God and took his promises and began to prophesy over their children how God has blessed them with long life, healthy life, satisfied life. आणि ही दोगांय काजारी घोव बायलां जेन्ना ती देवाचें उतर पुरगट कोत्ताली आनी जेन्ना हांकां ती वायट दुखीची खबर आयली ती नदर घालूंक ना त्या दुखाच्या पड्ड्याचेर ती देवाक वाखाणपाक लागली कशे भाशेन देवान आमकां बरीं भुरगीं दिल्यान कशे भाशेन आमचीं भुरगीं लांब आवकान जियेतात असले विचार असले देवाचे भासावण्यो ती उलोवंक लागली. And when they focused there, they did not even pray once, Lord, please raise my son. आणि जेन्ना ती देवाक वाखाणटाली तेणी एक पार्टी देखून म्हणटा मागणें करूंक ना की आमच्या पुताक पोत्तून मेलेल्यांतलो They जीवन were करूं. focusing only on the promises of God. ती फकत तांची दान मोन आसलें देवाच्या भासावणेचेर वर्गांचेर वाखाणणेचे भासावणेचेर. And the child came back to life. आनी भुरगें पोत्तून जीवन जालें. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So what do? We pray to God, but our hearts are not fixed on what God said, and therefore we are wavering. And whenever you are praying and tears are flowing down in your prayers, that means you are still yet not sure about the breakthrough that God has promised you. आमी हुंय चुकतात चडशीं आमी मागणें कोत्ता पूण आमकां मागण्याचेर भावार्थ ना आमच्या तोंडाचेर हांसो ना म्हणटकच दिसून येता कितें आमकां भावार्थ ना आमचे भितर भिरांत आसा मागता तें मेवना म्हूण आमकां दुबाव आसता. प्रेज द लॉर्ड. थिंगा आमचीं चुकतात. Whenever you go to the doctor for your report, okay, after getting a normal report, everything has been destroyed, and a good report, you start rejoicing. How many of us have that same rejoicing when we start praying to God? जेन्ना दोतोरागेर वेतात दुयेंत आसतना आनी सगळो रिपोर्ट बरो येता दुबाव धरलेलो घडये कॅन्सर जाला वो आनी कितें जाला म्हूण पोत्तून येयली म्हणटकच खुशालकायेन म्हणटा कांय ना दोतोरान सांगलां सगळें बरें आहा म्हूण वयू ना. तेच भाशेन आमी हें देवाचें उतर जावन आसा देवाचो रिपोर्ट आमकां आमच्या बापायचो रिपोर्ट बापाचो सुरगीच्या बापाचो रिपोर्ट हो पळोवन आमी कितली खुशाल बरी जातात आनी म्हणटात आमकां फुडार बरो आहा आमचें कांयच वायट जावचें ना सगळें बरें जावचें आसा अशें म्हूण आमी कितलीं जाणां मुरगडटात खुशाल जातात. That is what we got to fix our heart on, and that's what is called preparing your heart with what God has said. And once you begin to practice in this direction, you will find victory over victory over victory, because now the devil has no option, no negotiation, because you are fixed on God. आनी असली तयारी आमी करूंक जाय आमच्या जिवितांत देवाचेर आमचें धानमन देवाचेर आमचें काळीज देवाच्या उतराच्या भासावणेचेर आमचें मन लावंक जाय. तेन्ना आमी आमचो फुडाराक जे त्रास येवपाचे आहा तितूंक आमी जैतवन जावपाक जाता. I'll give you some few testimonies so that you understand what I'm saying. I was supposed to go to Bhusawal. आपण म्हणटा भुसावल वचपाचो आसलो. And I began to ask some of the team members who wanted to come with me. आनी आपण विचारूंक लागलो जे कोण म्हजे बरोबर येवपाचे आसात तांकां. And they are all working in different offices. आनी ते सगळे तरेतरेच्या कामार आसात ऑफिसांनी काम And they करतात. were saying, yes, I will be coming, but I'm not sure, I will be coming, not sure. And therefore, the booking of the ticket got delayed. आनी ते म्हणटाले हांव शुअर ना घोडये म्हाका लीव मेळत ना येयत पूण हांव म्हाका येवंक जाय आनी हे भाशेन म्हणटा आमी तिकेटी जे काडपाचे आसले ट्रेनीच्यो त्यो डिले जाल्यो. And the person who was supposed to come with the guitar, he also said, I will be coming, and all those things. आनी गिटार वाजयतालो तोय म्हणूंक लागलो हांव येवपाक सोदतां येतलो. On the day of journey, nobody turned up. आनी ज्या दिसा वचोंक जाय आसलें त्या दिसा कोणूच ना जालो.